IIT ही जगाची मान्यता असलेली एक भारत देशाची संस्था. अशा प्रकारचे ताजे जवळजवळ आतापर्यंत 23 चॅप्टर्स झाले, म्हणजे ॲडिशन्स झाले असतात वेगवेगळ्या राज्यात. ती मागीर कानपूर आसूये किंवा मुंबई आसूये किंवा दिल्ली आसूये किंवा खरगपूर आसूये, ह्या ठिकाणी IIT पयलीं जाल्ले आसात आनी सामके प्रस्थापीत हे म्हणटा संस्था इन द फील्ड ऑफ एज्युकेशन आनी रिसर्च. तर अशा प्रकारचे आमच्या गोंयांत IIT जाल्ले आसा, जिका आमी म्हणजे सरकारान तात्पुरती सोय केल्ली फार्मागुडी हातूंत परिसरांत. आतां फार्मागुडी परिसरांत ऑलरेडी थंय 2 संस्था आसात. एक आसा एक आसा ITI, एक आसा ITI आसा, ज्याच्या खातीर म्हज्या हिसपान सादारणशे 1000, 1500, 2000 भुरगे येता आसतले. आनी नंतर मागीर गोवा इंजिनियरींग कॉलेज, ज्याची वार्षिक इनटेक आसा पळय न्ही, ती आज 600 भुरगे सुमार आसा. तर 4 वर्सांचे थंय जवळ 2,500 भुरगे येतात कॅम्पसांत. आनी थंयच तरी आसतना आमी म्हटलें आमच्या गोंयांत आमकां IIT मेळिल्ली आसा आनी म्हणून सरकारान तेन्ना वेवस्था केली ती फार्मागुडी सुरू करची अशी म्हणून. आनी सुरू केल्ली आसा फाटल्या आतां 4-5 वर्सां मायज म्हटलें आतां. तर तिका सारकी पूर्ण हातूंत चलतली जर जायत बरें जाल्यार तांकां सादारणशी 10 लाख स्क्वेअर मीटर जमनीची गरज आसा. आमचे कडेन कोडार जो गांव आसा, रेव्हेन्यू विलेज आसा पळय न्ही, थंय एक सर्व नंबराची 19 लाख जमीन आसा. आनीक आमकां दिसलें की ताजे वयले जे तळपी एरिया आसा, म्हणजे फ्लॅट आसा, थंय जवळ जवळ 9-10 लाख एरिया सारके फ्लॅट आसा, ताजेर अशी वसणूक बी कांय ना. ऑन द कॉन्ट्री थंय चडशे फॉरेस्ट झोन आसा. तर ती एरिया तांकां दिवची आनी थंय तांगेलें हॉस्टेल वगैरे सगळें ओपन स्पेस बी सोडून, कारण 10 लाखाचे 10 लाखय बांदकाम जायना, ताजे परत 30% किंवा 20% ओपन स्पेस वगैरे सोडचो पडटा. तर हे सगळें थोडेशें प्लॅनिंग करून म्हटलें आमी की आमी थंय जावचें अशें म्हणून. पूण नंतर जेन्ना हें जालें तेन्ना ऑफकोर्स काही लोकां कडेन आमी उलयल्ले, पूण काही विघ्न संतोशी लोक जे आशिल्ले पळय न्ही आनी आपतलीभूत लोक आशिल्ले जांकां वेस्टेड इंट्रस्ट त्या जमनीत, तर तांणी थोडेशें वातावरण अशें केलें की जे सादारणशे 15-20 सुमार ST लोक आसात, थंय फॅमिली आसात, जांकां जमीन दिल्ली आसा, सनद दिल्या, म्हणजे त्या लोकांची जमीन आमी पळयली जाल्यार ती जवळ जवळ 4 ते 5 लाख जाता, जी तांकां दिल्ली आसा. ताजी सनद सुद्दां मामलेदारान दिल्ली आसा. फक्त ती जमीन डिमार्केट करपाचें उरिल्लें आसा. ती तांणी स्वता करून घेवपाक जाय, आपल्या सर्वेर घेवपाचो, सर्वे मार्कींग करपाचें. तर थंय अशा प्रकारचे एक अशें मोटिवेशनल हें जाल्ले कारणान, गैरसमजूत घालपाचें जाल्ले कारणान त्या प्रोजेक्टाक थंय विरोध जाल्लो आसा. आमी आमचे भितर उलयले गांवांतले लोक. आनीक नंतर मागीर उदाहरणार्थ म्हणजे गांवचो सरपंच आसा मधू खांडेपारकर, अक्षय गांवकर हो आमचो मंडळाचो अध्यक्ष आसा, कोमुंदाचो अध्यक्ष बाब श्री प्रशांत गांवकर आसा. आमी आमचे भितर उलयले आनी CM कडेन 1-2 मिटींग केल्यो. आनी काल न्ही पयर CM कडेन जेन्ना म्हटलें की अशें आसा, कशें करुया, तें म्हणपाक लोकांचो विरोध नाका, आमकां लोकांक त्रास करून संस्था नाका, कळ्ळें ना. आमी पळयतात की बरें वेवस्थीत पद्दतीन ही संस्था चलची आनी एक नामांकीत अशें इन्स्टिट्यूशन गोंया भितर जावचें अशें म्हणून, जातूंत भितर रिसर्च संशोधन खूब मोठ्या प्रमाणांत जातलें. तर आयज म्हाका सांगपाक दिसता की तो प्रोजेक्ट थंय बंद जाल्लो आसा. त्याच ठिकाणी IIT चलतली. ताका एखादी जमलें जाल्यार पळोवया मागीर मुखारलो परिसर, बाजूचो परिसर जो आसा पळय न्ही, थंय हॉस्टेल घेवपा संबंदी किंवा लॅब्स घेवपा संबंदी किंवा रिसर्च सेंटर घेवपा संबंदी जाता की ना म्हणटा तें. ओके, थँक्यू.